जेजू म्हणटा हांव बरो गोय आमचो यादी आमचे पिळगोची एका बऱ्या भोवऱ्याच्या सुवातेर आसा. साबर गुणांनी देवान ताका बोलला हे गूण ताणे आपल्या घरांनी दवरूंक ना, पूण ते दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरला. विसा विस्फोटी फादरांक विसाची वेळ फावो करता, संस्कार घेवंक तयार करता. आपूण पावना तेन्ना दुसऱ्या पार्टी बाबांक तयार दवरता. हाच्या वयल्यान ताका आपल्या गरजेचो कितलो हुस्को आसा हें दाखोवन जाता. एक गोवळी आपल्या सगळ्या शेळ्यांक एकाच शिणान हाडूंक जायतो तोपूस घेता. तसोच फादर समुदायाच्या रुपान जाता तितल्या लोकांक एकठांय हाडून वावुरता. इतलेंच न्हय, तो नेमान सगळ्या समुदायाच्या जमातींनी हाजीर आसता. फादराक सोबीत मोगाची भुरगीं नेणटी जाणटी तशीच वाडलेली, पूण चड अपुरबायेची कोण ती जाणा तुमी? भुरगीं आनी नेणटी आवय बापाय परस ताका आमचो चड हुस्को. आमचे खातीर तो वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडून हाडटा. ताका जाय आमच्या बोरी गांवच्या भुरग्यांचें नांव सगळ्या व्हळांनी फळफळटलें. जावं गावपाक, नाचपाक, लेख बरोवपाक, मुस्क वाजोवपाक आदी. फादराचें हें सोपन बेगीनूच साकार जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागता. परदेसांत गेल्यार लेगीत फादराक आमचो हुस्को आसता. वॉट्सॅपाचेर मॅसेजी घालून आमची खबर घेता वा फोन करता. दोन दिसा दिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन फादर आमकां हुस्कायता. देखीक आमचे ऑर्डर दवरता. सुटयेच्या दिसांनी सगळीं नेमान दिसांत वांटो घेतात. फादर आपल्याकूच विचारून समाजाचे आनी कोवीड सोडी खातीर उदार मनान सेवा दिता. त्या वर्षा वावराचे देवान तुमा आशीर्वाद घालूंक मागता. दोन दिसाची उमरी पोरवी फादर तुका आनी केता. निमणे सुवाते पीसीसीच्या सेक्रेटरी हांव आभार मानता म्हाका फादरा विशीं उलोवप करपाक संदी दिल्ल्या खातीर. देव बरें करूं.